आधी चड जावन शिक्षण म्हळ्यार मार्क्स नावे रँक नावे पदवी अशी ह्या मेलची कतिरी रेस स्पर्धे मस्त असता जलार हे शिक्षण प्रवासाक समजून घेऊन ताका बुद्धी आणि सामाजिक जबाबदारी म्हळ्यार विजडम आणि सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटीन तो रूपांतरित करचे शिक्षक विरळ असची तसल एक विरळ शिक्षकांतू आजी सोयरी जानू एक शिक्षक आमगेलोट असची नमस्कारू विश्व कोंकणी वाहिनींतू सर्व वीक्षकांक स्वागतू आजी आमगेल सोयरी असची मंगळूर विश्वविद्यानिलयाचे अर्थशास्त्राचे गौरवान्वित प्राध्यापक नावाधिक शिक्षण तज्ञ डॉक्टर जयवंत नायक हानी संशोधक लेखक मार्गदर्शक आणि समाजाचे विचारवंतू म्हळ्यार सोशल थिंकर इकॉनॉमिक्सांतू PhD आणि सुमार 25 बुक बरयले लेखक आंतरराष्ट्रीय संशोधनांतू भाग घेऊन पदवी आणि पदव्युत्तर चेडुवांक शिकोचे दशकांतुल्यान अनुभव आणि हजाराले चेडुवांक डॉक्टरेट अभ्यासाक मार्गदर्शन दिलेलं ख्याती हंकच करिक्युलम डिझाइन आणि अकॅडमिक लीडरशिप असुकुनु सामाजिक आर्थिक आणि सांस्कृतिक संशोधनाताई तनी शिक्षण अर्थशास्त्र आणि समाज कतिरी मस्त योगदान दिला कोंकणी साहित्य अकादमीचे कोंकणी फेलोशिप अवॉर्ड आणि कोंकणी विश्वविद्यापीठांतू कोंकणी अध्ययन पीठाचे कोऑर्डिनेटर जावन सांस्कृतिक कार्यावळीचे निरंतर योगदान दिलेलं असं तितले नाही न्यूजपेपर्स मॅगझिन्स शिक्षण अर्थशास्त्र आणि सामाजिक समस्येचेरी जो सक्रिय जावन बरयत असची जनाक तिळवळीक अवेअरनेस हाडत असची आयचे आमगेल संवादू संभाषणेंतू शिक्षणाचे मौल्य आमगेल देशाचे आर्थिक वाढी आणि अर्थशास्त्राचे बग्गे सरळ जावन आमक अर्थ जावचे म्हणकेची हानी आमगे लागी सांगताची सुरवेक डॉक्टर जयंत नायक हांका आमगेल विश्व कोंकणी वाहिनींतू आदरणीय स्वागत करया नमस्कार डॉक्टर माम तुमका आमगेले विश्व कोंकणी वाहिनींतू स्वागत थँक्यू आज सुवे मुखार वचे पयस फुडें तुम्ही अर्थशास्त्राचे इकॉनॉमिक्स प्रोफेसर प्लस एक शिक्षण तज्ञ जावन येसची त्या पुरा जावक जर तुम्ही सान असताना स्कूला वतना तुमका आकार दिवच्याक अशी जावच्याक कसं कारण आणि कसं तुमगेले मन आशिल्ले म्हणून सांगितलंय हांव म्हगेल चेडूपणांत म्हगेल प्रायमरी एज्युकेशन गव्हर्मेंट स्कूल मुनियलांत जाल्लें तशेंच हायस्कूल ज्योती हायस्कूल अजेकारांत जाल्लें PU म्हगेले गव्हर्मेंट कॉलेज हेब्रींत हांव केल्लें ते जाल्या उपरांत डिग्री कॉलेजाक हांव SDM कॉलेज उजिरे थंयक जॉयन जाल्लो म्हगेले PU शिक्षण वरेन म्हाका मस्त हे नाशिल्लें विजन कसं नाशिल्लें हांव मुखारसून कसन जावका आमगेले एक गोल कसं आसता त्या विचार म्हाका खंयचे माहिती नाशिल्ले चेडूपणारी कुशेरी खेळणो तशीच टाइम पास काय मस्त हांव अशी जावका हें जावका असो खंयचे कन्सेप्ट नाशिल्ले जाल्यार हांव SDM कॉलेजांत जॉयन जाल्लो थंय सिद्धवना गुरुकुला म्हणून आसा थंय सिद्धवना गुरुकुलांत थंय म्हाका तें एक हॉस्टेल थंय नैतिक शिक्षण तशेंच आमकां फ्री एज्युकेशन म्हळ्यार मेरिटोरियस स्टुडंट्साक ते प्रोविजन पुरो आशिल्लें सो ताजे निमित्त म्हगेले टोटल ट्रान्सफॉर्मेशन जाल्लें ते टर्निंग पॉइंट ते टर्निंग पॉइंट थंय गेल्ले कुडले आमकां एटमॉस्फियर चेंज जाल्लें पुरा जाण वाजितलींचे पुरा जाण गोल ओरिएंटेड पूरा लाइक माइंडेड अच्छे आतां म्हगेले फ्रेंड्स पुरा क्लासमेट्स पुरा व्हड पोस्टार पुरा आसाची गव्हर्मेंट खाली टीचिंग प्रोफेशन न्हय दुसरे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह हेड्स पुरा जावन पुरा आसाचे
सो ते म्हाका थंय एक टर्निंग पॉयंट मेळ्ळें, फाउंडेशन हय फाउंडेशन मेळ्ळें. कडेरी इकॉनॉमिक्स हांव ऑप्ट करचें मेन कारण कसन म्हळ्यार म्हाका शिकोवचे टिचर्स तांणी आमकां मस्त मोटिवेट करता आशिल्ली. तशें जावन हांव टिचर जावंक जाल्यार एक इकॉनॉमिक्स टिचर जावपाक म्हणजे एक तें एक मोटिवेशनान हांव हें प्रोफेशन तें चूज करचें तेच मेन कारण जावन आसा. आता इकॉनॉमिक्स अर्थशास्त्र म्हळ्यार पुराय आमी मस्त तत्वळ ऐकताच हय. जाल्यार आमकां ताजे बेसिक सम मिनींग कस अर्थ कसले म्हणून कळना. डॉक्टर मामी एक आमकां सांगता प्लीज. इकॉनॉमिक्स म्हळ्यार फादर ऑफ इकॉनॉमिक्स म्हणून आमी एडम स्मिथाक सांगताचे. तो कसं म्हळ्यार इकॉनॉमिक्स इज ए सायन्स ऑफ वेल्थ. हे संपत्त कशी जोडसूचे म्हणून एक सांगची एक व्याख्यान ताजे व्याख्यान तितलेच संपत्तನ್ನು ಅರಸುವ ಶಾಸ್ತ್ರ एक्चुअली आमगेले जीवन जावका ते कशी म्हण कोटना. आता हाऊ टू प्रोड्यूस वेल्थ आमी हे संपत्त कशी आमी प्रोड्यूस करूं ताजे उत्पादन कशें करूं इन्कम कशी अर्न करूं हाऊ टू कन्ज्यूम वेल्थ म्हळ्यार आमी ताजे अनुभव कशी करूं तशेंच हाऊ टू डिस्ट्रिब्यूट वेल्थ तेवूय एक मस्त इम्पॉर्टंट डिस्ट्रिब्युशन. आता इकॉनॉमिक्साचे मेन एस्पेक्ट कशें म्हळ्यार आमगेले ह्युमन वॉन्ट्स आर अनलिमिटेड बट रिसोर्सस आर लिमिटेड. आमगेले रिसोर्स ना जनाल्याक इन्कम ना आशिल्ल्यान तूं जावका हय जाल्यार जाणांक मस्त नमुने हें जावका तें जावका मागीर एक जावका ते आशे इट इज नेवर एंडींग एंड ना. फॉर एग्जाम्पल एक चेडूं आसा स्कूला शिकता आसा ताका बर्थडे सेलिब्रेशना म्हणून एक 500 रुपये दिताचे ते 500 रुपये त्या चेडवान कसन करूं तो 500 रुपये त्या चेडवान यूज करता ते यूज करची कशी एक पुस्तक घेवं येता एक गिफ्ट म्हूण दिलें एक केक कट करें एक तांगेले एक 4 जणांक कापी एक आईस्क्रीम खावं येता. सो दुसरे चॉयसेस आसा दुसरे आयके आसा. सो पुरा हक्क फुलफील जायना पुरो जायना. आता पुस्तक जाल्यार ताकाच एक 500 रुपये आसता वचून केक कट करूया म्हळ्यार ताका 500 रुपये पावना. सो ते कसन करता म्हळ्यार त्या चेडवान त्या 500 रुपये कशी बेटर जावन युटिलायज करूं कशी प्रियोरिटायज करूं. प्रियोरिटायज म्हळ्यार आद्यते म्हणून म्हणटाचे आमगेले कसं अगत्य अगत्य आसा ते. सो खंयचे केल्यार आमकां मॅक्झिमम युटिलिटी मेळटा. इकॉनॉमिक्साचे मेन एस्पेक्टच युटिलिटी. सो सो खंयच्यान चड मेळटा ते पुरा शिकून काडपाक जाल्यार आमकां इकॉनॉमिक्स जावपाचीच जाता. इकॉनॉमिक्स नाशी आमगेले एक दीस महत्वाचे भाव. हय हय. आता अनेक कसन म्हळ्यार नोबेल प्राइज सुमार सब्जेक्ट्साक आसा. फिजिक्स आसा मेडिकल सायन्स आसा केमिस्ट्रीक आसा दुसरे सब्जेक्ट आसा जाल्यार सोशल सायन्सांत खाली इकॉनॉमिक्साक मात्र नोबेल प्राइज आसा. तें ताजे इम्पॉर्टन्स दाखोवन दिता इकॉनॉमिक्स कितले इम्पॉर्टंट सब्जेक्ट म्हणून. सो हय सो ते मस्त एस्पेशली वेस्टर्न कंट्रीज इकॉनॉमिक्स आशिल्ली इम्पॉर्टन्स दुसरे सब्जेक्ट ना. आमकां ते इकॉनॉमिक्स अर्थशास्त्र कसं म्हणून आता तुम्ही सोडवान सांगिल्ल्यान भारी खुशी दिसता. आमगेले जीवन एक चंद करून मुखार वरची अशी उಳಿತಾಯ करलो खंय कसं कितली स्पेंड करपाक बोरले ते माहिती इकॉनॉमिक्स आमकां दिता. व्हेरी नायस. भारी एक चंद करून तुम्ही आमकां सांगिल्ले सर खुशी विशय. आता आमी तुमगेले टिचींग फिलॉसॉफी ओके तुम्ही टिचिंगांत येवन आता 30 वर्स जाल्लेले सर. तुमकां आतांचे जनरेशन चेडवां आनी फुडली जनाल कसले डिफरन्स कसं म्हूण दिसता. फुडले जनरेशन स्टुडंट्साक आतां हांवच एक स्टुडंट म्हणून लेखता एक 30 वर्सां फुडें हांव एक स्टुडंट जावन आशिल्लो तेन्ना आमकां चॉयस नाशिल्ले आमगेले एक्झिस्टन्शियल क्रायसीस. एक्झिस्टन्शियल क्रायसीस म्हळ्यार आमकां लायफ एस्टॅब्लिश जावपाक जाल्यार आमकां शिकवण जावपाचीच आमकां एक जॉब जावपाचीच एम्प्लॉयमेंट मेळटले कोण PG करता
ताका एक नाही एक बँकिंग फील्ड की एज्युकेशन फील्ड की ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह फील्ड की दुसऱ्यान तो ऑपॉर्च्युनिटी पुरा मेळटाले. हांव KSI पास जावन आशिल्लो कर्नाटक ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह सर्वीस. जाल्यार दुसरे कारणान म्हाका तें मेळ्ळें. तांचे मेन एग्जाम पास जाला जाल्यार बट टीचिंग इज माय पॅशन. म्हाका टिचिंगा वचपाची म्हूण एक आस आशिल्ली. सो ते एक पॅशन जावन हांव टिचिंग चूज केलें. सो टीचिंग हांव चूज करचेक मेन कारण कसं म्हळ्यार म्हाका शिकयले टीचर्स आजीकय म्हाका शिकयले टीचर्स तांणी म्हगेले एदराक येताचे हांव टिचींग करताना. सो त्या टायमार मस्त ऑपॉर्च्युनिटीज आशिल्लीची. आमगेल्या शिक्षणांत एथिक्सय आशिल्ले. वेरएस आतां कसं जाला म्हळ्यार एम्प्लॉयबिलिटी मस्त उण जाला. आतां BA BCom BSc केल्यार तांकां जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज आसा म्हणून खंयचे साध्य ना. स्किल एनहॅन्समेंट म्हळ्यार कौशल्य वर्धन ताची आवश्यकता आसा अनिवार्य. तेन्नासी जॉब कोणाकय मेळना. आज एक फ्यूज वता घरांत एकय मिक्सी वायट जाता करंटा प्रॉब्लेम आसता कोणाक आमी आपयताची इमिडिएट आमी दीस चलता जाल्यार थंय जेवपाचीच पुरा अर्जंट आमी पांया चक्र बंदून आसताची. सो तांकां आपयल्यार तांणी 24 hours तांगेली अवेलेबिलिटी आसना बिकॉज दे आर स्किल्ड. ಈವನ್ ಪೈಪ್ ರಿಪೇರಿ ಕಂಚೆ ಸಣ್ಣ ಸಣ್ಣ ವಿಷಯ ಅಕ್ಕ ಎಲ್ಲ ತಯಾರಾಚಿ. So skill enhancement very important. Then I see education aslari tak kanche अर्थ ना. Those days have gone. त्या दीस गेल्लो. आता म्हळ्यार केन्ना सुकून सुका म्हण तुमगेले प्रकार स्किल एनहान्समेंट. स्किल एनहॅन्समेंट आता चायनीज जापनीज ते एज्युकेशनांत फ्रॉम द फर्स्ट स्टँडर्ड तांकां स्किल दिवचे खातीर तांणी दुसरे ट्रेनिंग दितर आसताची. तांकां एका क्लासांत प्रायमरी एज्युकेशनांतूच तांगेले पॅशन कसं न्हय तांगेले इंट्रस्ट एरिया कसं न्हय ते एक्सप्लोर करतात तांणी. सो तांकां आमगेले कसं म्हळ्यार दोनूय पोंडा आमी उडचे. आमकां एक मेडिकल जावका एक इंजिनियरींग जावका तिन्नीचे CA एस्पेशली आमचे गेल्यांक CA ते सोडून आमगेले हजार नमुने कोर्सस ते केल्यार आतां सायन्सांत मॅक्झिमम मार्क्स कळना ताणें आर्ट्स केल्यार आसना ही कॅन शायन लायक एनीथींग. रिजनिंग तागेले रिजनिंग कॅपॅसिटी आसना ते मॅक्झिमम आसता कारण तितले नमुने शायन जावचे साध्य आसता. तांचे सायन्स बॅकग्रावंडाचे एक कॅपॅसिटीचे ना. आर्ट्स कोर्स जो कॉमर्स कोर्स केल्यार ताका मॅक्झिमम ताणें ताका लायफांत खंयचे विशयांत खंयचे विशय जावो आर्ट्स लिटरेचरांत लिटरेचर जावो. आतां लिटरेचरांतूय BSc बॅकग्रावंड आशिल्ली तांणी रायटर्स मॅक्झिमम जाण आसाचे. तांकां बरोवचे एनालिटिक्स पुरा पवर लायक आसता. सो खंयचे सब्जेक्ट वायटय न्हय खंयचे सब्जेक्ट चांगय न्हय. आमी कसं न्हय इम्पॉर्टंट वॉट वी आर ते इम्पॉर्टंट. आतां आमी न्हू इंजिनियर जा तो मेडिकल जा तो मेडिकल जाल्यार तो मिडियोकर जावन आसता. एक एवरेज डॉक्टर जावन आतां MBBS केल्यार ताका लिमिटेड ऑपॉर्च्युनिटीज आसता नज्ज म्हणून हांव म्हणचे न्हय. ताणें शायन जावका जाल्यार ताणें MD करता MS करता कितले जाणांक ऑपॉर्च्युनिटीज आज मेळटा. सो मेनी इश्यूज आर देर. आज अनेक सवाल कसं म्हळ्यार कोणाक कर्नाटक तांगेलो सोशल मिडिया त्या सोशल मिडिया इट इज गोइंग टू बी डिझास्टरस. तांगे लायफाची लगाड करचे पॉसिबिलिटीज आसा. तशेंच कितलेकय जाण तांणी PUC म्हणजे एक एज आसना पुरो जाण सायन्साक सेर्शिताची. सायन्सा सेर्शील कुडल्या तांकां त्या नमुन्याचे टफ सब्जेक्ट मस्त वाजूचे पुरा आसता. मस्त वर्कलोड पुरा आसता. असायनमेंट्स आसता. प्रॅक्टिकल रेकॉर्ड्स करचे आसता. नीट एग्जामाक प्रिपेअर करचे आसता. इंजिनियरिंगाक आसता. थंय पीस ऑफ मायंड खंयचे घरांतूय ना. तांणी सकाळी फुडें उठयलो कुडले तांणी तांगेलो वयर प्रेशर पेरंट्सा वयर प्रेशर तांगेलें एंटिसिपेशन सो हाय आसता. म्हगेलो पूत अशें जावका म्हगेलो पूत तशें जावका इंजिनियर जावका ताका जगोवचें
ताणे तो 2 गंटे तनक 3 गंटे तनक मोबाईल गश्टीतर असता सो तसले एक प्रॉब्लेम पुरा असता अट्मॉस्फियर सो सोशल मीडिया इट इज व्हेरी व्हेरी कसं डिझास्टर असं आयचे पूरा शिक्षण लगड काण सोडता चेडू आले लाईफ ते स्पॉइल करतर सो ताका लिमिट असल्यार जाता लिमिट करका गव्हर्मेंट जावका गव्हर्मेंट पॉलिसी प्रॉपर असका इंडियान तू ह्या विषयार सोशल मीडिया युसेजा विषयार डिजिटल टायमा विषयार आमगेल्यागी गव्हर्मेंट पॉलिसी ना थंय पुरा रियल टायम हे पॉलिसी म्हणून आसा तेंच्या गव्हर्मेंट पॉलिसी पुरा आसता सो ताची आवश्यकता आसा त्या सवाल जावन आसा करेक्ट करेक्ट तशी तांकां असल पुराय मस्त एक चॅलेंजिंग आसता चेडू ते फेस करूंक मस्त सोशल मीडिया आणि प्रेशर स्ट्रेस ट्रेन पुरा असता ते पुराक समजावन स्कुलान तू कॉलेजान तुझो एक लायक शिक्षण मेळ्ळां रे नव्हे तशी तुम्ही म्हणतो आसताची तशें जाल्यार तू पाठ्यपुस्तका भायरी एक दीर्घ कालाचे इम्पॅक्ट हाडच्याक प्रभाव हाडच्याक ಶಿಕ್ಷಕನೇ कसं करीत ಅತ್ತ ಪುಸ್ತಕದ ಬದನೆಕಾಯಿ ಆಗಬಾರದು ಮುನು ಏಕ ಗಾದೆ ಅಸ होय ಆ ಪುಸ್ತಕದ ಬದನೆಕಾಯಿ ಮಾಡರಿ ಖಾಲಿ ಆಮ್ಮಿ वाजूच मात्र. वजूची मात्र केल्यारी हम्म. त्या काही प्रयोजन ना. हम्म. आता कॉलेज असं कॉलेज वताना मेन मोटिव्ह आमगेला शिक्षे असका हम्म. ಅಂತ ಡೌಟ್ ना आम्ही शिक्षकतीर कॉलेजाक एक स्कूलाक पुरा Right. जॉईन होय जाताची करेक्ट ताजी भायरी आमगेला ऑलराऊंड पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंटाक आमकां मस्त ऑपॉर्च्युनिटीज प्लॅटफॉर्म आमगे शिक्षकांनी वय ते तांकां चेडूं दाखोवन दिवका दाखोवन दिवका हा. प्लॅटफॉर्म असता हा. वी कॅन जज अवर सेल्फ बाय 3 ways होय what I think I am, येस what other things I am, येस and what really I am. येस What I think I am म्हळ्यार आता मस्त स्टुडंट्स तांणी इन्फिरियरिटी कॉम्प्लेक्स असता 90% स्टुडंट्साक गव्हर्मेंट स्कुलांत एक दुर्बळपणाचे स्टुडंट्साक दुर्बळपणाचे स्टुडंट्साक इन्फिरियरिटी कॉम्प्लेक्स असता होय आणि कंपेर करून घेताची ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ ಸುಪೀರಿಯಾರಿಟಿ ಕಾಂಪ್ಲೆಕ್ಸ್ असता सो दिस इन्फिरियरिटी कॉम्प्लेक्स आणि सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स ते आमगेले ऑलराऊंड पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंटाक एक ऑब्स्टेकल जावन आसता करेक्ट होय आमगेले पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंट जावच्याक साध्य ना वाट अदर थिंग्स आय एम म्हळ्यार दुसरी कसं आमगेल विचार मेगेल ಬಗ್ಗೆ आणि कसन लेखताची होय कसन लेखताची होय आता एक क्लासान तो सुमार जन असतात स्टुडंट्स असताची एक स्टुडंटान दुसरी मिगल ಬಗ್ಗೆ कसन लेखताची ते बॉदर जेवच्याक नज कंपेर करून घेवच्याक नज कंपेर करून घेतल्यार ताका डिसअपॉइंट मात्र जेवचे एव्हरी स्टुडंट इज युनिक प्रति एक स्टुडंट म्हणून ताका कसं करता ताणे हा? ते चेडूं त्या चढण कसन करता म्हळ्यार वाट रियली आय एम इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट फाइंड आउट वय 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 he has to discover himself येस he has to explore himself हांव कसं निजावनूय कसं नाही स्ट्रेंथ कमी गेले लेगल स्ट्रेंथ कसं नाही स्वॉट एनालिसिस करता स्ट्रेंथ वीकनेस ऑपॉर्च्युनिटीज अँड थ्रेट्स होय ऑपॉर्च्युनिटीज अँड थ्रेट्स होय खाली हांव एक व्हड सायंटिस्ट जाता म्हूण लेखले जायना सायंटिस्ट जावपा जाल्यार ताणें तागे लागी एक प्रिपरेशन आसता तशीची तयारी आसता तयारी असल्यार मात्र ताणें जावच्याक साध्य जाता होय कदाचित तागेले लिमिटेशन्स ताकूत आसता आता तागेला हाऊस बापसुले जावपा जाल्यार ते इन्कम नासल्यार ताणें एक डॉक्टर जावचे खंडितय आयची सिच्युएशनाक होय साध्य ना सो फिजिबिलिटी इट इज ऑल्सो व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट आता मिगे लागी कसन रिसोर्स आसता त्या रिसोर्स हांव यूज करून हांव कसन जेवयत आमी गायडन्स घेवका गायडन्स चेडवांक मेळ्ळारी ते प्लॅटफॉर्म स्टुडंट्सान पुरा यूज केल्यार कॉलेजान तूं आतां फॉर एग्जाम्पल हे कशी आमी उलोवची स्किल क्वेश्चन कम्युनिकेशन स्किल होय तें शिकून दिताची ताजी ಒಟ್ಟು 1000 नमूने क्लब्स पुरा असता दुसरे दुसरे क्लब्स पुरा असता पूरा गोपन जावका जॉईन जावका जॉईन जाले कुडले तागेले ओवरऑल पर्सनॅलिटी डेव्हलप जावचे साध्य आसता ताका खंयच्या इंटरेस्ट आसा ते ताका भायर येता लायक विषय ते चेडूं आनी यूज करून घेवला यूज करून घेवका होय तशी पठ्यबुका भायरी शिक्षकांची एनकरेज केलें म्हणल्यार तांणी खंडीत वैरेच्या आमी एनकरेज करपाचीच ते आमगे ड्युटी होय
करेक्ट करेक्ट ते सांगितलं हांवें तशी विरळ आसताची तसं एनकरेज दितलो शिक्षणान तूं म्हण तुम्ही मार्क काडी म्हणून कामाक शी बसला रे ते जायना नो डाउट मग आता तुमगेल संशोधना वयर उलया तुमगेल संशोधना विशयान तू तुम्ही मस्त संशोधन केलेलं आसा आज ही संशोधन आर्थिक अधिकतेरी खंयच्यान तू अर्थशास्त्रान तू सामाजिक डेव्हलपमेंटाक कितले योग्य असते महत्व असताचे ओके आता आमगेलं शिक्षण आणि संशोधन ते ಒಟ್ಟು वच्चे एक रथाचे 2 चक्र असले म्हणके इन्क्वायरी म्हणून म्हणतात संशोधने म्हणारे इन्क्वायरी आम्ही इन्व्हेस्टिगेशन करता आता संशोधन म्हणारे आमगेल सब्जेक्ट इकॉनॉमिक्स आता इकॉनॉमिक्स अंतू हांव खंयच्या विशयार संशोधन करता म्हणून lot of local specific issues are there. आमगेले unemployment problem आसा, poverty problem आसा, gender disparity आसा. gender disparity म्हळ्यार चले चेडवांक अवकाश मेळना चला चेडवांक चड अवकाश मेळटा आमी साऊथ केंद्र आसाची आमकां साऊथ केंद्र तितलो डिस्पॅरिटी देखून दुसरे कडेन मस्त जेंडर डिस्पॅरिटी आसाची तांणी पाप मस्त सफर जाता आसाची डिप्रेस जाता आसाची सो असल सिच्युएशन आसा तसल सिच्युएशन आमी सोदून काडटा सोदून काडून तांतो आमी रिसर्च करता तांतो आमी तुमगेल सब्जेक्ट खंयचे आशिल्ले तुमगेल संशोधन आमगेल सब्जेक्ट रोल ऑफ NGOs इन रुरल डेव्हलपमेंट म्हणून NGOs म्हळ्यार नॉन गव्हर्मेंटल ऑर्गनायझेशन्स रुरल डेव्हलपमेंट ते कशी प्रमोट करता म्हणून श्री क्षेत्र धर्मस्थळ रुरल डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट ते स्टडी एरिया जावन हांव घेतले ते म्हळ्यार वीरेंद्र हेगडे तांणी मस्त रुरल डेव्हलपमेंटा खातीर तांणी काम करता आसाची तांणी ते SKDRDP प्रोजेक्ट पुरा हाडलेंत कर्नाटकांत पुरा हाडलेंत ताजी इम्प्लिमेंटेशन जाता आसा ताजे खातीर तांणी कसन करताची गव्हर्मेंट रुरल डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट इम्प्लिमेंट करच्याक NGOसाक दिताची तुमी इम्प्लिमेंट करयाची तेन्ना लिकेज उणी जाता लिकेज उणी जाता 100% कोणा ते पळोवका हे प्रोडक्टिविटी रुरल एरियांत प्रोडक्टिविटी ते मस्त चड जावच्याक साध्य आसता डेव्हलपमेंट आता आमगेले कर्नाटकांत असेल जिल्हे पैकी दक्षिण कन्नड उडुपी हे 2 जिल्हे मोस्ट एडवान्स्ड डिस्ट्रिक्ट बेंगळूर सोडल्यार फर्स्ट प्लेस बेंगळूर आसा सेकंड प्लेस दक्षिण कन्नड थर्ड प्लेस उडुपी डिस्ट्रिक्ट आसता हाक कारण कन म्हळ्यार हे NGOs तांणी मस्त रोल प्ले करता आसाची हंग रूरल एरियांत दुसरे ॲक्टिविटीज एम्प्लॉयमेंट जनरेशन ॲक्टिविटीज तांणी करता आसाची तशें जावन प्रोडक्टिविटी चड जाता एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज चड जाता सो आमगेले हे डिस्ट्रिक्ट वायब्रंट जावन आसचें मेन कारण तेची ताका संबंध पळयल्यार आमी रिसर्च करता आमगेले सुತ್ತमुत्त आमी रिसर्च म्हळ्यार व्हडोड्ड संगती करचे गती ना सण विचार आमी सोदून काडका त्या सण विचाराक आमी कशी सोल्युशन प्रोवायड करूं येता ते विचारार आमी चिंता करचे अगत्य आसा आता हांव संशोधन केलेलें एक कोरगा कम्युनिटीज फायनान्शियल इन्क्लुजन ऑफ कोरगा कम्युनिटी एक स्टडी ऑफ दक्षिण कन्नड डिस्ट्रिक्ट म्हणून म्हगे स्टुडंट वेंकटेश नायकान हाणें केलेलें एक रिसर्च अंतू दुसरी कम्युनिटीक आमी कंपेर करतना कोरगा म्हळ्यार तांणी एक टोटली आयसोलेटेड ट्रायबल्स टोटली आयसोलेटेड तांकां ऑपॉर्च्युनिटीज ना तांगेलें शिकवण मस्त पुअर आसा आतां एकळीकी हेकाने MBBS जाल्लो आसा येदोळतारी PG जाल्ले बारी उण जाना तांचे कोरगा कम्युनिटी सो तांकां ऑपॉर्च्युनिटीज मेळ्ळ्यारी फायनान्शियल एक्सेस तांकां मेळ्ळ्यारी तांणी कसन वयता तांणी आमगेले म्हणके वैरे वयता सो आयचे समाजांत कशें म्हळ्यार हे इकॉनॉमिक डिस्पॅरिटी दॅट वी हॅव टू मिनिमायज ते मिनिमायज करचे अगत्य आसा सो पुराय जाणांक ऑपॉर्च्युनिटीज मेळ्ळ्यार आज GDP ग्रोथ रेट जाता इंडियांत GDP ग्रोथ GDP म्हळ्यार कसं आता GDP म्हळ्यार इंग्लिशांत ताका ग्रॉस डोमेस्टीक प्रोडक्ट म्हणटाचे ಒಟ್ಟು ದೇಶೀಯ ಉತ್ಪನ್ನ म्हणून सांगता आमी कोंकणींत देशीय उत्पन्न एक वर्स अवधींत
आम्ही उत्पादन केलेले सरकू ಮತ್ತು ಸೇವೆ गुड्स अँड सर्व्हिसेस ताजी टोटल व्हॅल्यू कितले ताका GDP म्हणून म्हणतात ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट म्हणून म्हणतात हंतो एक्सपोर्ट अर्निंग अँड इम्पोर्ट अर्निंग आम्ही ते कन्सिडर करनाचे आम्ही कन्सिडर करचे एग्रीकल्चरल ग्रॉस हे मात्र ते म्हळ्यार तांचो एक्सटर्नल इन्कम येता एक्सटर्नल इन्कम येता आम्ही एक्सटर्नल इन्कम हंतो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट डोमेस्टिक म्हळ्यार आमगेले वय कसं डेव्हलप करताचे आमगेले देशा देशा भितर भितर एक्सटर्नल आम्ही ते कन्सिडर करनाचे इम्पोर्ट केलेलं वस्तू आमगेले GDP ग्रोथ रेट मस्त चड आसा कंपेअर्ड टू अदर other countries. Fourth largest economy in the world in terms of GDP. Why? Fourth ग्रोथ जाता नव्हे वाढी जाता बट प्रॉब्लेम कसं म्हळ्यार आमगेले इकॉनॉमिक ग्रोथ इज नॉट पर्कोलेटिंग डाउनवर्ड्स ते तोग्गु ताई पावना ಏನ वचना ताजे फ्रुट्स ऑफ इकॉनॉमिक डेव्हलपमेंट इज नॉट पर्कोलेटिंग प्रॉपरली म्हळ्यार ताजे फ्रुट्स तोग्गू हें जायना पावना पावना मेळना हय मेळना ते समस्या आसा ते आमी डिस्ट्रिब्युटिव्ह जस्टीस कशें अचीव करचे तेवूय इम्पॉर्टंट आतां PhD म्हळ्यार ते आमगेले ग्रंथ करचे थिसीस बरोवचे आनी ते वैवा तांचो सबमीट करचे डिफेंड करचे थंय एंड जावचे ना ते गोडरेच्या भितरी आसता असो आसता ताजे प्रॅक्टिकल हय ते यूज यूज जावका ताका लोकल स्पेसिफिक रिसर्च टॉपिक आमी सिलेक्ट करका तशेंच ताजे वयर आमी अध्ययन करका लायक विषय भारी चंद दुकान सांगला इथं मला प्रति एक जन पाव कते रिसर्च करणं इतली तो कष्ट करून रिसर्च करताची मागीर ते समाजाक पावका जाल्यार ते काम करपाची जाल्यार लायक विषय मस्त तुम्ही ते टोरंटोन तो इंटरनॅशनल हांगा खंयची तुम्ही संशोधन साकार केलेले आणि ते कशी त्यांचे अनुभव तुमका आमगेले रिसर्चाक संबंध पविले विचारारी टोरंटोन पेपर प्रेझेंटेशन केलेलं इंटरनॅशनल कॉन्फरन्सांत म्हाका आय एम एवर ग्रेटफुल टू माय गाईड प्रोफेसर श्रीपती कलुराया सर ताणे म्हाका एक अवकाश दिलेलो तुम्ही एक पेपर करी आम्ही टोरंटोत वचून ते एक प्रेझेंटेशन करूया म्हणून सांगितले आमकां रेअर जावन मेळत तसले एक ऑपॉर्च्युनिटी आमगेले मुगेल रिसर्चा विशय एक आंतरराष्ट्रीय वेदिकेंत प्रेझेंटेशन करच्याक म्हाका एक अवकाश मेळ्ळो दुसरे देशाचे पुराचे रिसर्च करतली तांणी आयल्यांची एक कम्युनिकेशन करच्याक एक चान्स मेळ्ळें सो ते नॉलेज लायक एक्सपिरियन्स थंय मेळ्ळलो आसा लायक विषय 4 जणांना हें जाता मेळो कपरे ते केन्ना जालेले साधारण ते साधारण कॉलेज टीचिंग आसतना जालेले 2008 म्हणटाना जाले व्हेरी गुड आता तुमगेले कोंकणी फेलोशिप रिसर्च ते केलेले विषय ताजे विषय ते सांगता उल्लेखनीय असते तुमगेले कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमीन एक 2010 हांव दोनी म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा फेलोशिप मेळ्ळा फेलोशिपय मेळ्ळा एकाचे एक प्रोजेक्ट कसं म्हळ्यार 20वे शेकडाचे कोंकणी मान मनीस म्हणजे एक प्रोजेक्ट केला 20वे शेकडाचे कोंकणी मान मनीस 2020 हय नाही 20th सेंचुरी 20वे शेकडाचे कोंकणी मान मनीस मान मनीस म्हळ्यार एच वर्स त्या संदर्भांत म्हाका एक 20 जनाले एक तांगेले इंटरव्यू करून तांगेले माहिती संग्रह करका पडले 25 एक 30 जनाले 20 नाही 30 जनाले कोंकणीसाची पण पुरा कम्युनिटी खाली GFB म्हणून पुरा दुसरी कम्युनिटी दुसरी कम्युनिटी येता त्यातनं म्हाका तें एक मुगेलें भाग्य तांचे मुगेले लायफा मेळ्ळेले हांव एक कोंकणीक एंट्री जावपाक जाल्यार तेच कारण त्यातनं डॉक्टर दयानंद पै माम वामन माम तांकां पुरा इंटरव्यू करपाक जाल्यार एक चान्स म्हाका मेळ्ळे तांकां तेन्ना कसं जालें मुगेलें नेटवर्क कोंकणीक संबंध पडलें नेटवर्क
ते एक्सपांड जाले इदोलतार हांव हे टेरिटरीक हांव एंट्री जावन नाशिल्लो तेन्ना हांव एंट्री जालो दोनीच जावन 2016 इसवींत म्हळ्यार 2016 म्हाका एक फेलोशीप मेळ्ळें कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकादेमी हय त्या फेलोशिपांत हे कोंकणी कर्नाटकांत कोंकणी समुदाय त्या विचारार हांव एक संशोधन केल्लें सुमार 32 वेरायटी कम्युनिटीज तांगेल इन्फॉर्मेशन पुरा संग्रह केल्लें तांगेल इन्फॉर्मेशन पुरा मूळ तांगेल मूळ आतां आमगेले मूळ आमगेले पाळ ताजी आमकां अभिमान नातले रे आमी वांचूनय प्रयोजन ना आतां नंदगोपाल मामू ह्या कोंकणी खातीर इतलो दुड्ड स्पेंड कसल्याक तांणी करता आसाची कसल्याक इन्वेस्टमेंट करता आसाची इट इज सोशल कॅपिटल आमगेले परंपरे आमगेले संस्कृती आमगेलो साहित्य ते उरोवका ते वड्डोवका कोंकणी भास होडी भास गोडी भास कोंकणी ते आमगेले आवय कोंकणी म्हणून म्हणटात सो हे आमगेले परंपरे कसाने आसा आमगेली संस्कृती कसाने ते आमकां पळोवपाची हांव दुसरे कम्युनिटीचे तांगेले इन्फॉर्मेशन पुरा संग्रह केल्ले तांगेले परंपरे तांणी कसन रिच्युअल्स फॉलो करताची तांगेली संस्कृती कसाने ते पुरा म्हाका एक कंपायल करचेक एक अवकाश मेळ्ळें आतां षोडश संस्कार म्हणटाचे आमगेले बर्थ दुखून डेथ तनक एक 16 नमूने संस्कार आसता त्या बटमाम पुरा सांगताचे ते 16 नमूने संस्कार ते खंयचे संस्कार ते कशे करताचे ते GSBक संबंध पविला तशेंच नॉन वैदिक कम्युनिटी आसा तांगेले संस्कार कसाने तांगेलेच एक हेरिटेज आसा तांणी कसन करता आसाची ते माहिती पुरा जोडसून एक प्रोजेक्ट केले एक आमगेल संस्कृती कसला इम्पॉर्टंट म्हणून एक कस्तुरी मृगा म्हणून आसता तुम्ही ऐकून परंबोळ वय कस्तुरी मृग ते परंबोळ खंय आसता थंय पुरा गांव भर परंबोळ आसता ते मृग परंबोळचे मूल खंय म्हणून सोदून वता परंबोळा मूल खंय म्हणून त्या मृगाक तागेले परंबोळा मूल तेंच म्हणून ताका दुसरे म्हणून लेखताचे तशीच आमगेले संस्कृती आमगेले परंपरे ही प्रत्येक तरणाटेक कळुका आमगेले संस्कृती कसाने आमगेले परंपरे कसाने ताजी रिचनेस कसाने ते अर्थ जायनातले ताका ते ताका कोण ताजे कळिता येनातले रे पण तागेले कम्युनिटी विशयार प्राऊड जावचेक साध्य ना आमी हांव आतां GSB आसले रे आय एम ए प्राऊड GSB तश जावन आमकां ते कोंकणी लँग्वेज कसं प्राऊड आसका सो आयचे GSB कम्युनिटी खंडीत जावन एक कळ्ळें स्ट्रॉंग कम्युनिटी जावन आसा आमी म्हळ्यार मस्त सफर जाल्याचे लॉंग बॅक 5 वर्सां फुडें आमगेले मस्त सफर जाल्याचे एकाडें मायग्रेशन आयलेची मायग्रेशनांत तुमी केला PhD त्या मायग्रेशनांत PhD न्हय तो एक प्रोजेक्ट मायग्रेशना वयर आतां मायग्रेशन अँड सेटलमेंट पॅटर्न ऑफ कोंकणी पीपल इन कर्नाटका म्हणून विश्व कोंकणी तेन्ना बस्ती माम आशिल्ले बस्ती मामान म्हाका म्हळ्यार हय म्हगेले एक रिक्वेस्ट केल्या कर्नाटका गव्हर्मेंटान 2 कोटीचे ते प्रोजेक्ट तंत आमी ताजे इंट्रस्टांत दुसरे कार्यक्रम पुरा करता आसाचे योजना पुरा करताचे तेन्ना VC सर भैरप्पा सर म्हूण आशिल्लो आतां तो सरला VC सर म्हूण आशिल्लो ताणें उलयतना हे कोंकणी कम्युनिटी तांणी ज्यूस असले म्हणके ज्यूस कम्युनिटी असल्या म्हणके तांणी तांगेले इंटेलेक्चुअली दे आर व्हेरी स्ट्रॉंग IQ तांगेले हायेस्ट आसा त्या विशयार संशोधन जावका म्हणून म्हणलें हो मन ते पॉयंट कॅच केले हो मन ते पॉयंट कॅच करून ताका सांगून कोणाक भैरप्पा सराक रिक्वेस्ट करून आमी ह्या विशयार एक प्रोजेक्ट करता आमगे विश्व कोंकणी केंद्र सहयोग दिवच्याक तयार आसा म्हणून तांणी सांगलें 2 फेलोशीप आशिल्ले ताका तांतू 2 फेलोशीप आमी गायड मात्र करचे मार्गदर्शन मात्र करचे हांव आनी
तांतू कम्युनिटी स्टडी आणि एक जेनेटिक स्टडी. हा कम्युनिटी स्टडी म्हणारी समुदायाचे अध्ययन करचे. जेनेटिक स्टडी म्हणारी वंशवाही ताजे विषयारी म्हणारे ते ब्लड रिपोर्ट पुरा सॅम्पल पुरा कलेक्ट करून ते अनालिसिस करून 2 जणांक आम्ही फेलोशिप दिला. मॅक्झिमम अमाउंट फेलोशिप दिला. डॉक्टर गीता शेणे आणि जयसन सिक्वेरा म्हणून आम्ही 2 जणांना रिसर्च त्यांनी टेकअप केला. आम्ही तांकां मार्गदर्शन दिलेले आसा. सुमार इतली माहिती एक्सप्लोर करच्याक साध्य जालें. आमगेले मायग्रेशन पॅटर्न खंय दुखून आमी आयिल्ली. आमी गोंयांत दुखून आयिल्ली न्हय. ताज्या पशी फुडेंची आमगेले मायग्रेशन म्हळ्यार नॉर्थ इंडियान आशिल्लीची वेस्ट बेंगॉल काश्मीर हय काश्मीरी पंडित हे म्हणटाची तशी. लायक विषय तशी तुम्ही संस्कृतीक आमगेले कोंकणी भाषे खातीर मस्त काम केलेलें आसा. आता पास आमी तुमगेले इकॉनॉमिक्सचा विषय येवया. आता भारताचे आर्थिक वाडी कशी आसात प्रेझेंटली, कशी आसा म्हण दिसता तुमकां? भारतांत आमगेली इकॉनॉमिक ग्रोथ GDP ग्रोथ रेट ते 7 to 8% रेंजार आसा. दुसरे कडेन पुरा रिसेशन आसता. रिसेशन म्हणारी आर्थिक हिंजरिके म्हणटाची, इकॉनॉमिक सेटबॅक म्हणून म्हणटाची. एक आमगेले सुತ್ತमुत्त आशिल्ले देश जावो टोटली कोलॅप्स जाला. थंय इकॉनॉमिक ग्रोथ रेट 2 to 3% मात्र. आमगेले 1990 आमगेले हिंदू ग्रोथ रेट म्हणून म्हणटाले GDP. हिंदू ग्रोथ रेट म्हळ्यार 2 to 3% ग्रोथ रेट. ते प्रोफेसर राज म्हणून ताणे कॉइन केलेले कन्सेप्ट हिंदू ग्रोथ रेट म्हणून. तेन्ना 2 to 3% मात्र ग्रोथ रेट. दुसरे कडेन पुरा 7%, 8%. दुसरी इकॉनॉमी पुरा मस्त वायब्रंट जावन आशिल्ली. आमगेले तेन्ना ग्रोथ नाशिल्ले. जाल्यार आर्थांत आमगेले ग्रोथ रेट GDP ग्रोथ रेट हायेस्ट जक्कर आसा. 7 to 8% ग्रोथ रेट आसा. आमगेले 2014 पशी फुडें आमगेले 11th पोजिशन आशिल्लें आमगेली इकॉनॉमी. आतां ग्रोथ रेट GDP ग्रोथ जावन आमी 4 प्लेसार आयल्याची. सो आमगेले इंडिया मस्त वायब्रंट जावन आसा. वन्स अगेन मेगेले एक कन्सर्न कसन म्हळ्यार खाली GDP ग्रोथ रेट जाल्यार पावना. डिस्ट्रिब्युटिव्ह जस्टीस जावका. रूट्स ऑफ डेव्हलपमेंट शुड पर्कोलेट प्रॉपरली. ताका आमगेले ते तरणाट्याच्यांनी कशी योगदान दिवचें जाता म्हळ्यार जे वाडोवच्याक कंट्रीचे इकॉनॉमी वाडोवच्याक तरणाट्यांनी कशी योगदान दिवचें? तरणाट्यान इकॉनॉमी वाडोवची. आतां म्हळ्यार आमी पॉप्युलेशन डिविडेंड म्हणून म्हणटाचे. पॉप्युलेशन डिविडेंड म्हळ्यार दुसरे देशाक कंपेर केल्यार यूथ्स कंपोनेंट आसना टोटल पॉप्युलेशन ते हांगा चड आसा. मोर दॅन 60% आसा. म्हळ्यार पुरा तरणाट्याची पुरा जाणांनी काम करचे कॅपॅसिटी आशिल्ल्याची, सामर्थ्य आशिल्ल्याची. आतां तांणी योगदान कशें दिवं येता म्हण तरणाट्यान. आतां तरणाटे तांणी स्टार्टअप घेवं. आतां इंजिनियरींग जाता. इंजिनियरींग जावन ताणें खंयची एक वचून कंपनींत काम करून असल्यार तो वन ऑफ द एम्प्लॉई जाता. हजारांत एकलो जाता तो. एक लक्षांत एकलो जाता. तें प्रयोजन ना. आज कसन करता म्हळ्यार स्टार्टअप पुरा जणांन स्टार्ट करता. नॅशनल इकॉनॉमी स्टार्टअप स्टार्ट केले कुडले कसं ताका गव्हर्मेंट लेवलार जावका जाल्यार इतली लोन फॅसिलिटी आसता. आतां मुद्रा म्हणचे एक स्कीम आसा. दुसरे MSME स्कीम पुरा आसा. तांत पुरा लोन घेवन तशेंच ते विचारार माहिती संग्रह करून स्टार्टअप स्टार्ट करता. तेन्ना कसं नासता आतां एकल्यान इन्वेस्टमेंट केल्यार ताजे मल्टिप्लायर इफेक्ट आसता. आतां ताका काय जाता आतां 1 कोटी इन्वेस्ट करता. एक 4 वर्सान ते 4 कोटी जाता. 4 कोटी जाले कुडले ताणें वापस तें एक्सपान्शन करता. जॉब ऑपॉर्च्युनिटी जॉब ऑपॉर्च्युनिटीची तशीच चड करता. पुरंदरदास एक कडेन म्हणटा म्हळ्यार हत्तू निन्नದು ಮತ್ತು ನನ್ನದು म्हणून 10 रुपये
वरला नाव पळून घेता म्हणून हत्तू निನ್ನದು ನೈಸ್ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ ಮತ್ತು ನನ್ನದು कसं ते ಪ್ರಾಂತ येतोय होय पदांत येतं हत्तू निನ್ನದು ಮತ್ತು ನನ್ನದು म्हणून मला ताण रुपये म्हणून म्हणत आमगेले तेल इरुसत एक दहा तू गेले असं म्हणजे इकडे राव पळून घेता म्हणून तू मुकरसी म्हणून तशी ಲೈಕ್ ವಿಷಯ तशी तुम्ही अंतो ನಮ್ಮ ಕುಡ್ಲ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಟಾನಿಕ್ ಅಂತು हा. भाग घेतले असं पणेले अंतो नाही बा कसं टीव्ही चॅनल प्रोग्राम आणतो दुसरे आणतो पॅनल जाऊन डिस्कशन पुरा पार्ट घेतलेला असतं ನಮ್ಮ ಕುಡ್ಲ एस एस नायक माम त्यांनी अँकर जाऊन त्यांनी मस्त 350 एपिसोड पाशी चेड त्यांनी केलेलं असतं त्यांना मग काय त्यांनी ऑपॉर्च्युनिटी दिलेलं असतं पॅनल मेंबर जाऊन सिलेक्ट केला एस्पेशली इकॉनॉमिक्स संबंध पडलेले इश्यू असले त्यांनी आमका एक ऑपॉर्च्युनिटी होय आता ನಮ್ಮ टीव्ही म्हणून असतं तंतू हा पॅनल मेंबर जाऊन सुमार पटी गेलेलं असतं आता सोशो इकॉनॉमिक इश्यूज तुम्ही डिस्कस करता होय आता इकॉनॉमिक सर्वे विषयारी डिस्कशन जाता एक बजेट अनालिसिस जाता आज प्रोज अँड कॉन्स कसाने ते इफेक्टिव्ह जाऊन की ना त्या विचारावर पुरा आम्ही डिस्कशन करताची त्याना पुरा कसा येतो रे तंक एक लिमिटेड नॉलेज असता तंक म्हणारे तंक दुसरे विषयावर तंक नॉलेज असता ह्या विषयारी तंक नॉलेज लिमिटेड असता त्यांना ह्या विचार पुरा तंक कळली कुडले तंक ते कसन करता हो हे अशी पुरा असं म्हणून इंटरेस्ट येता जनांक ओ अशें कसं करेता म्हणून लायक विषय मामू आता एक इकॉनॉमिक मिक्ट कसले असला तुम्ही ते ब्रेक करतावे आता इकॉनॉमिक मित म्हणाले बरे आम्ही इन्कम जोडल्या रे आता प्रत्येकले मॅटेरियलिस्टिक जाऊन असतं मग जॉब मिळता मग ದುಡ್ಡು ಸಂಪಾದನೆ जाता ನಾವು ಹೊರೈತಾ ದುಡ್ಡು ಹೊರೈತಾ ದುಡ್ಡು ಹೊರೈತಾ हाव गम्मत री लाईफ लीड करता हाव काने धूम धाम जाऊन असता म्हणजे एक कन्सेप्ट असतं ते करेक्ट नाही आमगेला इन्कम असल्या रे इन्कम जनरेट झाल्या रे त्याचे सद्विनियोग कसे करू येतात हांव कशी खुशेर असता ते इम्पॉर्टंट और जावका म्हणा सान इन्कम असला रे त्यांनी खुशेरी असताची त्यांनी पीसफुल जाऊन असताची अल्टिमेटली आमका एक बंगल्यान तसचे इम्पॉर्टंट नाही ताई पीस ऑफ माइंड जाऊ का शांती निलय जाऊ का शांती विल्ला नाही शांती इल्ला म्हणून जाऊचे नाही तसेच ಕೆಲವು जन एक 3 लाख 4 लाख जाऊन त्यांचे ऑर्थो बेड हे ते म्हणून पुरा घेताची ते परचेस करीत आमगेला दुड्ड असल्या रे नीद परचेस करचे कोणाके साध्य ना आमका नीद येऊ कजला रे ಶಾಂತಿ असता ಮನ ಶಾಂತಿ ಖಾಲಿ ದುಡ್ಡು असल्यावर पावना ದುಡ್ಡು ಒಟ್ಟು आमका आम्ही कशी पीसफुल जाऊन लिव्ह करू येतं आमगेल जीवन चलो येतं त्या विचार प्रत्येकला लागी जाऊ का मेगेल संदेश कर्नाटक तेची खाली एक अर्न करची इम्पॉर्टंट नाही त्या कशी सद्विनियोग करचे ते इम्पॉर्टंट ताजी कतीराची आशिली दुड्ड असेल त्यांनी कसं करताची त्यांनी सद्विनियोग करता रसाचे त्या समाज ಕೆರೆ ನೀರನ್ನು ಕೆತ್ತಿ ಚೆಲ್ಲು ಗುಣ ಸೊ ते जाऊ का दुड्ड असिलेले त्यांनी ते हे करतात करेक्ट करेक्ट व्हेरी नाईस मनाके शांती असता आणि एक हे तशीची मग आता तुमका एक रॅपिड राऊंड दिली त्याच पुढे आताचे मौल्याधिक शिक्षणावैरी तुम्ही कसं अभिप्राय फुल्ली शिक्षण आणतो आम्ही शिकता असताना मॉरल सायन्स म्हणजे एक कन्सेप्ट असेल आता शिक्षणात त्या नैतिक त्या कंपोनेंट ना इट इज मिसिंग आम्ही कसे करताचे म्हणारे हाऊ टू अर्न वेल्थ त्या विषयावर मात्र आम्ही फोकस करताचे व्हॉट इज राईट व्हॉट इज रॉंग आता दुड्डू कोरका गेला रे दुसरे वाट असता दुड्डू खुर्च्या का आता टॅक्स भरनासे त्याकडं मस्त दुडवाळ जाऊचे चान्सेस तशीच अनैतिक वाटेर वचून त्याकडे दुड्डू खुर्च्या काही साध्य जाता दुड्डू खुर्च्या साध्य जाता व्हॉट इज राईट व्हॉट इज रॉंग ताजे लाईन ऑफ डिमार्केशन असणं
त्या काय आमकां कळका हा खाली अर्न करची इम्पॉर्टंट नाही कशी अर्न करताची कशी अर्न करताची ते इम्पॉर्टंट ते मॉरल सायन्स इन दिस कंटेक्स्ट ते एज्युकेशनाचे एक इम्पॉर्टंट कंपोनेंट जावन आसता आता एज्युकेशनान तो खाली एक दुसरो सब्जेक्ट मात्र असल्यार जायना आता केमिस्ट्री की झुऑलॉजी की इकॉनॉमिक्स की हे वजीला जायना ताजे ಒಟ್ಟು आमगेल नैतिक शिक्षण म्हणजे एक कन्सेप्ट आसता ते असल्यार खंडित जावन आता त्या विशयार न्यू एज्युकेशन पॉलिसी तंतु स्ट्रेस खंयचे आता SAP असता वन्स अगेन स्टेट एज्युकेशन पॉलिसी आसा विंगड विंगड घालताची एज्युकेशन पॉलिसी येता ते इम्प्लिमेंट करून मुखार वरचे आमगेले एक ध्येय नाही आता एक रॅपिड राउंड तुमकां प्रेरणा दिलेले शिक्षक कोण प्रोफेसर नागेश शेणय म्हणून आशिल्ले आनी SDM कॉलेजांत लेक्चरर जावन आशिल्ले तांणी मस्त आमकां मोटिवेट करता आशिल्ली तुमी वज्जुका तुमी मुखार येवका तुमी वय वय तुमगेल मनाक चुरकू करची तसले सवय कसले हॅबिट हॅबिट म्हळ्यार मन सुक्कू कर शार्प वय आता रिसर्च ऍक्टिव्हिटी वय आता रिसर्चाक संबंध पळयल्यार खंयचे इश्यू असल्यार आमकां खुशी जाता त्या विचारांत काम करचेक खुशी जाता आनी केवा जिया व्हेरी नायस इकॉनॉमिक्स एक शब्दांत कशी सांगता इकॉनॉमिक्स इज ए सायन्स ऑफ वेल्थ म्हणून हाऊ टू डिस्ट्रीब्यूट की how to allocate resources how to allocate resources तुमगेल विचारांत प्रभाव केलेले एक फेवरेट बुक एन्विरॉन्मेंटल सायन्स म्हणून आसा ते आमगेले काने आता हांव सुमार पुस्तक बरयला 25 पुस्तक बरयला 25 पुस्तकांत म्हाका खुशी दिलेलं पुस्तक म्हळ्यार एन्विरॉन्मेंटल इकॉनॉमिक्स म्हणून तुम्ही बरे वय तांतू आमगेले सुತ್ತಮುತ್ತ पोल्युशन जाता आमी सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट अचीव करता सुस्थिर अभिवृद्धी म्हणून म्हणटाचे खाली मीटिंग द नीड्स ऑफ प्रेझेंट जनरेशन विदाउट कॉम्प्रोमायझिंग एबिलिटी टू मीट द नीड्स ऑफ फ्युचर जनरेशन म्हणून म्हळ्यार फ्युचर जनरेशन तांणी पंचका यू लिव लेट अदर्स टू लिव म्हणून सो ते कन्सेप्ट इम्पॉर्टंट ते एन्विरॉन्मेंटल इकॉनॉमिक्सांत आसा व्हेरी लायक विषय चुरुडुवाने विद्यार्थ्याने वज्जू काजल बुक खंयचे भगवद्गीते विशयार तांकां चड कळका तांतू व्हॅल्यू एज्युकेशन आसता आमी कशें आमगे लायफ लीड करता आमी कशी पीसफूल जावन आसयता कृष्णान अर्जुनाक वय तशेंच भगवद्गीतेंत मस्त मॅनेजरियल कंपोनेंटय आसा आता MBA स्टुडंट्साक तांकां आता आमी वेस्टर्न एज्युकेशनाचे कन्सेप्ट पुरो दिताचे दुसरो थियरी पुरो दिताचे भगवद्गीतेंत कशी आमी मॅनेज करयता हांव कशी बेस्ट मॅनेजर जेवयता त्या विशयार पुराय एस्पेक्ट्स आसता आज इंटेलेक्चुअल अर्थ करूंक कांय कश्ट ना आमी प्रयत्न करता आमी म्हळ्यार आमगेले कम्युनिटींत मेन प्रॉब्लेम कसो म्हळ्यार आमी त्या एज्युकेशनाक मस्त उण इम्पॉर्टन्स दिताचे आमी ताका इम्पॉर्टन्स दिवका स्कूल लेवलांतूय ताका आमी वय ताजे वयर हाडले म्हणजे खंडित हें जाता हय आतां विद्यार्थीक डेव्हलप करपा जाल्यार एक आर्थीक संवय म्हळ्यार फायनान्शियल हॅबीट म्हळ्यार आता तुमगे लागी एक चेडवा लागी थोडो दुड्ड आसल्यार ते कशी इन्वेस्ट करयता म्हणून ते तांकां कळका आता कामात जरोदा प्लॅटफॉर्म तांणी यूज करून तांणी आतां शार्सांत पुरो यूज करून तांणी आतां इंडियांतूची 100 रिचेस्ट वय वय तांगेले भितर येता म्हळ्यार ताजे भितर येतात तांणी तशी आसका जाल्यार आमी इन्वेस्टमेंट करचे हॅबीट स्टुडंट्सान इनकल्केट करून घेवका खाली दुड्ड खर्चूचे मात्र आलोचना करचे न्हय खंय इन्वेस्ट केल्यार कसं कितले लायक विषय ते एक चेडवांनी ताजेर ध्यान दवरता आसका वय तुमकां मित्ता विशय तुमी आतां सांगिल्लो आसाची आतां एक लास्ट क्वेश्चन आमगेले हें पळयता आशिल्ले चेडवांक हावसूंक हावस बाबसूंक पेरंट्सांक आनी तशीची एंटरप्रिन्युअर प्रोफेशनल्सांक पुराय
तुमगेले एक संदेश कसा दिताय पेरेंट्साक आणि स्टुडंट तरणाट्यांक म्हगेलो संदेश कसो म्हळ्यार एज्युकेशन म्हळ्यार बरे मेडिकल आणि इंजिनियरिंग नाही. तुम्ही दुसरे दुसरे प्रपंच विशाल जावन आसा. और काय नाही, रियल वर्ल्ड इज जस्ट लाईक ए ओशन. लॉट ऑफ ऑपॉर्च्युनिटीज असतात. तुमगेल पॅशन कने ते तुम्ही एक्सप्लोर करयाची, त्या पॅशन चेज करयाची आणि सक्सेसफुल जायची. अदरवाईज कसं जातं म्हळ्यार आम्ही वन विंगडाल कोर्स सांगता होय वन एमाउंट मेनी जावचे साध्य सो यू चेस पॅशन अँड एक तुमकां खंयचे खुश दिसता त्या प्रोफेशन तुम्ही चूज करता. तेन्ना तुम्ही खंडीत जावन लायफाक सक्सेसफुल जावचे चान्स. खंयचे म्हणजे स्ट्रेस ट्रेन म्हणून बशी भरला खुशी जावन तांकां मुखार आणि दोन्ही संदेश काय म्हणारे डोंट इक्वेट हॅपीनेस विथ परचेस ऑफ गुड्स. परचेस ऑफ गुड्स गुड्स होय परचेस ऑफ गुड्स. आता दुसरे दुसरे प्लॅटफॉर्म पुरा आसा. अमेझॉन आसा, फ्लिपकार्ट आसा, हजार नमुने इतले होय ऑनलायन पुरा मेळटा. आ ನಮ್ಮ ತಾನು ATM जावन वचपाची, ताणें ದುಡ್ಡು दिताची जाल्यार ते अद्यत्य स्की म्हणून ते पळोवन घेवचे आमगेले अनिवार्यता आसा. हे मस्त इनएविटेबल आसा. आमी दुडवाचे सद्विनियोग करता म्हणून म्हळ्यार 4 जणांक हेल्प करयाची. 4 जणांक हेल्प केल्यार एज्युकेशनाक कोणाक तुमकां हेल्प करचें जाता की मस्त करता म्हणून ना. तुमगेलो कॅपॅसिटी कसा न्ही त्या कॅपॅसिटीक समजावन आमी हेल्प केल्यार आमी एकल्याल्या वयर डिपेंड जावन आसचे न्ही आमगेलो सगळे समाज. आमकां कितले हेल्प करचें साध्य आसा. तुमगेलो संबंधाच्याक हेल्प करयाची, तुमगेलो सुತ್ತमुत्त आशिल्ल्याक हेल्प करयाची. तेन्ना कसन जाता आमगेलो समाज एक स्ट्रॉंगेस्ट समाज जावन वरचे साध्य आसता. मोस्ट वायब्रंट सोसायटी जावन ಖಂಡಿತ जनांनी हे अर्थ कोण घेवकार होय लायक विषय डॉक्टर मामा. तुम्ही आता आमगेलो इतलो वेळ बैसनो तुमगेलो ते बिझी शेड्यूल ಎಲ್ಲಾರಿ तुम्ही जायत पुढे येत म्हणून सांगून आयिल्ले आसाची मस्त धन्यवाद. नमस्कार. आणि अशीच आमकां थॉट्स कॅल्क्युलेट करूक म्हळ्यार डेव्हलप करचे खातीर तुम्ही उलयलेले विशयांत मस्त विषय आमकां मेळलेले आसा. धन्यवाद तुमकां. थँक्यू सो मच. म्हाका एक विश्व कंपनी केंद्र आणि ऑपॉर्च्युनिटी दिलेलो आसा. म्हगेले कसन थॉट्स आसा ते शेअर करचे एक्सप्रेस करचे. तशीच ह्या इन्स्टिट्यूशनांत ಖಾಲಿ ಸ್ಕಾಲರ್ಶಿಪ್ ಮಾತ್ರ ದಿನಾಚೆ ಸ್ಕಾಲರ್ಶಿಪ್ ಒಟ್ಟು दुसरे दुसरे उद्यमशीलता विषयार त्यांनी प्रेरणा दिवचेक म्हळ्यार तरणाट्यान हे स्टार्टअप हें करता प्रारंभ करता त्या विशयार पुरा जल्लीतले काम करता आसाची म्हळ्यार इंटरव्यूज चांग चांग अचीव केलेल्यांक तांकां पुरा आपोवन हाडून दुसऱ्यांक पुरा एक प्रेरणा म्हाका एक अवकाश मेळटा. ते अवकाश मेळटा जाल्यार हांव साधन करता. सो तशी प्रेरणादायक जावन आसा. तशीच ह्या इन्स्टिट्यूशना मस्तीतल्यान सपोर्ट करता आसाचे. वन मॅन शो कसनी आमकां करचे साध्य ना. होय असे कम्युनिटी असे होल आमी एकत्र जावन आमी आसल्यार आमकां खंडीत खंयचे एक साधन करचेक साध्य जाता. आमी वायब्रंट जावन आसचेक साध्य जाता. कोंकणी होडी भास, कोंकणी गोडी भास आनी 1000 वर्स हे कोंकणी इसोगात कंटिन्यू जावो मुखारसून वच्चो म्हणून हांव म्हगेले एक शुभाशय सांगता. भारी लायक भारी चंद कोन्न तुम्ही सरळ जावन आमकां कळची तशी तुम्ही सांगिल्ले आसा. तुमकां धन्यवाद वापस. आणि आताचे वीक्षकांकय पुरा विशयांत भर जावो म्हणून सांगताची हांगा आमी मुक्ताय करताची. नमस्कार आणि देव सगळ्यांक बर करो.